आज नियळ करून देवाचे उतर काढला. मलकी पुस्तकांत 3 अध्यायांत 13वे वाक्य. बुक ऑफ मलकी chapter 3 verse 13. सॉरी, मलकी पुस्तकांत 1 अध्यायांत 6वे वाक्य. chapter 1 verse 6. हांगासर देव अशें उलयता, पूत बापायक आनी साकर धन्याक मान दिता, पूण हांव जर बापयतर म्हाका फावो तो मान खंय आसा, आनी हांव जर धनी तर म्हाका दाखोवंक जाय की भिरांत खंय आसा. म्हणटा धडबरांचो सर्वेस्पर, म्हज्या नांवाची तुमी बेपरवा करतात, त्या याजकांक तुमी विसरतात. आमी तुज्या नांवाची कशी बेपरवा केल्या. अशुद्ध खान म्हज्या वेदीचेर घालून तुमी म्हज्या नांवाची बेपरवा केल्या. तुमी विसरतात आमी तें कशें अशुद्ध केलां. सर्वेस्पराच्या मेजाक मान फावो न्हय म्हूण चिंतून तुमी तें अशुद्ध केलां. कॅन यू रीड इन इंग्लिश? तुम्ही उजवाड जावन आसा देखून करंट गेलो म्हणून टेन्शन करिनाका. 1 chapter 1 6. A son honors his father, and a slave his master. If I am a father, where is the honor due me? If I am a master, where is the respect due me, says the Lord Almighty. It is you, priests, who show contempt for my name. But you ask, have we shown contempt for your name? Okay, enough. हांगासर देव अशें उलयता की एक देव जर तर बापाय जाल्यार म्हळ्यार आमकां कळीत आसा. हांगासर तुमी सबार बापाय आसात पळय, म्हळ्यार तुमकां भुरगीं आसात. जर तर तुमची भुरगीं तुमकां मान दिना जाल्यार तुमकां कशें भोगता? राग येता. फर्स्ट आयकलें आमकां राग येता. वय मग करेक्ट सांगलें त्या भावान. कित्याक म्हळ्यार आमकां बापायक मात्र न्हय, हर एकल्यांक फर्स्ट आमकां मान मेळचे. वय मग जर तर आमकां कोणी मान दिना जाल्यार कितें जाता? आमकां राग येता. देखून हांगा देव सांगता. आनी पुताक जर तर चिंत्या तुमच्या अंडर कोणी कामाक आसा जाल्यार तांणी फावो त्या टायमार कामाक येना जाल्यार तुमकां खुशी जाता की तुमकां राग येता. वय मग थंय सरी तुमकां राग येता. राग येवचें सहज. कित्याक तुमकां तो दिल्लो अधिकार एक बापाय जावन त्याच्या भुरग्यांक सोलोन व्हरचें. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, बेद कन्यानातलो बापाय पुताक एनिमी जाता काय, शत्रू जाता काय. म्हाका गोवाच्या कोंकणींत कितें म्हूण समजना, कशें सांगचें समजता न्हय. बेद कोत्ता वय मस्टीक. बेद कन्यानातलो बापाय पुताक दुस्मान जाता म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक म्हळ्यार एका पुताक ल्हानपणानूच ताणें कितें शिकयचें? बुद्ध शिकयचें पडटा. ताणें एक ल्हान भुरगो ल्हान आसतना एक काणी अशी आसा. भुरगो कितें करतलो काय, ल्हान पेन्सिल्यो पुरा सोरून हाडटलो काय. आवय ताका करेक्शन करनातले, बापाय करेक्शन करनातलो. एक दीस भुरगो व्हडलो जालो, ताका पुलिसांनी धरून जैलान घाली. कित्याक ताणें ल्हान आसतना ल्हान चूक केली. पूण तो खोटो आत्मा कितें जाता? आमच्या आत्म्यांत रावता मोगाच्यान. ल्हान चूक केल्यार मागीर कितें जाता? पाताक ल्हान जावन दी. जर तर आमी एक कोंकणींत, मंगळूरच्या कोंकणींत अशें म्हणटा, पोपळ कळीत आसा. वय मग पोपळ कळीत आसा की ना? रकनट. पोपळ सोरून लय सोर जाता खंय. हस्त सोरून लय, हस्त म्हळ्यार एलिफंट सोरून लय सोर म्हळ्यार ल्हान जावन दी, व्हड जावन दी. पाताक ते पाताक. वय मग देखून ते कोणी जावन दी. आमी चिंचे नाका. यो हांवें खाली सेजार्स एक नागलो मात्र हाडलो, तातूंत केदें व्हडलें पाताक जाय. ते पाताक न्हय म्हूण आमी चिंता मोगाच्यान. तेंत पेपरार आयलें, सेजारा 1 लाखाची चोरी जाली. या 2 लाख भांगर व्हेला म्हणटाना. आनी ते सेजारच्या आनी एका भावानंत म्हणटाना आमी कितें म्हणटा? अयो खंयच्या तराचो मनीस हो, हाका कितलो अहंकार. वय म्हणटा मग. वय मग म्हणटा गिना. आमची भास अशी आसा गिना. आमकां तशें आमची ल्हान सूख आमी लिपयता, पूण मोल ते उणें जावंक पुरो संवसाराच्या दृश्टीन. पूण देवाच्या दृश्टीन कितें जाता?
पाताक मोगाचें ल्हान जावन दी व्हड जावन दी हांगासर देव म्हणटा देखून एक ल्हान आसतना बापाय जर तर भुरग्याक शिस्त शिकयना जाल्यार डिसिप्लीन शिकयना जाल्यार म्हळ्यार हांगा कितें उलयता म्हळ्यार देव म्हणटा हांगासर देव कितें म्हणटा एका पूत बापायक मान दिता धनी साकराक मान दिता खंय हर एका घरांनी तो मान आसता वय मो पूण आमी म्हणटा देव आमचो कोण जावन आसा देव आमचो डॅडी जावन आसा देव आमचो बापूय जाल्यार म्हाका मेळचो फावो तो मान खंय आसा म्हणटा हें पोरण्या सल्ल्यांत मालाकी पुस्तकांत देव उलयता म्हळ्यार देव हांगासर मुखार आमी पळयतना देव कितें म्हणटा लोक विचारता आमी कशें तुका मान दिवंक ना आमी कशें तुका अशुद्ध केला म्हणटा देव म्हणटा तुमी म्हजी वेदी म्हळ्यार ते वेळा आल्तर करतले आतां आमी कशें हांगा पुलपीट दवरता वय मो पूण आतां देव खंय वेदीचेर जावं दी पुलपीटाचेर आतां जियेन आतां देव खंय आसा आमच्या काळजांत आसा देखून आमी आतां मुख्य आमी कोणाक आमी आमच्या जिवांत म्हळ्यार आमच्या काळजांत देव आसल्यान आमी कितें करीचे आमकांच पवित्र करीचे पूण पोरण्या सल्ल्यान कितें करतले थंयसर वेदी म्हणून तयार केली आनी थंयसर वेदीचेर कानी कन्न दवरतले मोगाचेर आनी देवाक ती मानवतली त्या खातीर आमी कितें हांगासर देव उलयता जर तर हांव तुमचो बापूय जाल्यार म्हाका फावो तो मान खंय आसा म्हूण विचारता कित्याक म्हळ्यार त्या वेळा लोक कितें करतलो देवाक फावो ते बरे कानीक हाडिनातलो खंय ते कितें करतले देव पळयना देव दिसना बाय दिसता गे कोण आमी देव दिसता गे देव आमकां दिसना कित्याक म्हळ्यार तो अज्ञान आसा मोगाचें देखून मनीस कितें चिंता देव पळयना आमी चिंतून कितें चिंता देवाक कितेंय हाडल्यार जातलें म्हणून ते कितें करतले दोळे नातले मन जात कित्याक त्या वेळार कितें काणी काडूंक आसले मन जात पारवो बोकडो बोकडी शेळी ते खंयचीय हाडिनासतना देवाळाक येवंक नातले मोगाचें देखून त्या वेळार देखून देव म्हणटा त्या टायमार देव कितें म्हणटा तुमी म्हाका फावो ते बरे मान दिवंक ना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मेजा वयर तुमी अशुद्ध खाण हाडला म्हणटा म्हळ्यार कितें देवाक फावो जायनातलें तुमी हाडल्यान देवाक सारको मान दिवना खंय तर ह्या काळार आतां आमी कशें मान दिवं येता म्हळ्यार आतांय देव आमचो कितें करता बदलता की बदलना देव आमचो बदलता की त्याच मलाकी पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायांत आमी थंयसर 6व्या वाक्यांत वाचल्यार देव म्हणटा हांव देव केदींकच बदलना ह्या हिब्रू पुस्तकांत 9व्या सल्ल्यांत आमी पळोवचें जाल्यार 13व्या अध्यायान देवाचें वाक्य सांगता हांव काल आज आनी सदां काळ कितें जावन आसा तोच देव जावन आसा देव आमचो बदलना देवाक आमी दिवचो मान बदलूंक नजो मोगाच्यान आमी आतां आमी सगळीं मिसाक वतात हांगा कितलीं जाणां वतात मिसाक थोडे दुसऱ्या डिनॉमिनेशनांत आयल्यार तांच्याच मागण्यान वतात पूण खंयसर ते मीस लावन खंयसर दोगां या तेगां संगत मेळटा थंयसर कोण आसा जेजू आसता मोगाच्यान त्या देवाक आमी कितें करचें हप्त्यांत एक फावटी वचूंक आसा संगत मेळोंक आसा मान करूंक आसा ताची कूड आमी सेवंक आसा वय मो ती कूड आमी सेवंक आसा त्या खातीर केन्ना आमी इगर्जे करता म्हळ्यार आयच्या काळाक आमी सांगचें जाल्यार आमी कितें करता वेतना आमी काणी करून वेता गी आतांत काणी करता गिना इजमल कलेक्शन करतात गिना करतात वय मो सकड इगर्जांनी कलेक्शन करता म्हणजे कशें करतात थोडी सदां कितले पयशे घालतात कॉयन्स गी 10 रुपये गी सांगा कितले घालतात तुमी पळयांनी दोळ्यांनी पळयलो न्हू वय मो आमी हांव तुमकां सांगना आमच्या कुशेचे आमी घालता पूण आमी देवाक कशें मान दिवचें म्हणून म्हाका तें तुमकां सांगूंक जाय कित्याक म्हळ्यार आमी कितें करता जर तर हांव एक 10 वर्सां पयले हांवें 2 रुपये घालचे जाल्यार आतां 10 वर्सां उपरांत आमी कितें करता तेच 2 रुपये कन्यन आमी ह्या कॉयनाच्या बॉक्सांत घालता वय मो देखून हांव तशें सांगना तुमी करतात म्हणून पूण आमी पळयता कित्याक म्हळ्यार आमी इगर्जेंत कानीक कन्येक येतना थोडी जाणां घालतात थोडी कांय सोडनात मोगाच्यान कालीच हातांनी आमी येता देखून देव म्हणटा हांव तुमचो बापूय जाल्यार हांवें शिकयलें
आसिल्लो मान पोरने सोल्लंत कानीक नासतना खंयसरी वसोंक नाकले मोगाचें देखून देव कितें करता आमी कितें करता मग्न करता रेतिऱ्यो करता कितलोय बायबल वाचता पूण देवाच्या हजरी मुखार येता आनी कितें येता आमी खाली हातांनी येता मोगाचें देखून कितें जाता देव म्हणटा देखून आज कित्याक आमची बेसमां येनात वेगी येनात म्हळ्यार कारण इतल्यांच जावन आसा मोगाच्यान आमी देवाक जाय जालो फावो तो मान दिना एक दीस एक भिकारी कितें गेल्या तो सकाळी इगर्जे कडेन रावतलो तो चिंतलो देवाचो लोक म्हाका चड भीक दितलो कित्याक देवाचो लोक ताणें चिंतले पूण ताका मेळ्ळे कितले 10 रुपये 5 रुपये 2 रुपये तेन्ना सांजेर खंय गेलो तो बाराच्या भायर बसलो थंय ताका 500चे नोटीस मेळ्ळे तशें म्हणून हांव सांगना बाराक बसा म्हणून पूण आमी कोणाक मान करता म्हणून आमकां आमी चिंतीचे मोगाचें म्हळ्यार इगर्जे घेतना कितें करता आमकां आमी चिंता आमचो सगळो सर्गा संवसार असो धनी आमी ताका मेळोवंक येतना कितें करचें आमकां कळीत आसा एक आतां एक सारकी एक च्या पिवंक जाय जाल्यार कितले जाय 20 रुपीज जाय वय की न्ही जर तर एका भिकाऱ्याक आमी घालतना कितले घालता सांगा एका भिकाऱ्याक 10 रुपये घालतात 20 रुपये घालतात थोडे पटी भिकारी आमगाचे भिकारी ते म्हणे खानगे देतो पण दुसऱ्या गावांनी गेल्यार कित्याक तांचे कडेन पयशे ना म्हळ्यार कितें करता तांचे कडेन स्कॅनिंग मशीन आसता मोगाच्यान म्हळ्यार ते प्रोफेशनल भिकारी तरी कितें करता ते भिकारी जावन आसात तर आमी चिंतया ते 10 रुपये आमी देवाक आंगोन घालता जाल्यार मान सेम मेळटा गे देखून आमी सबार पोटी कितें करता कितें म्हळ्यार आमी हें पुरा पळयलां दोळ्यांनी कितें म्हळ्यार थोडे पटी आमी एक कडेन मग्न घेता थंयसर आमकां थोडे पटी थंय मेळिल्ले दान आनी पुरा आमी थोडे पटी ते कलेक्ट करता ते हात इतले मेळे जातात म्हळ्यार 10 रुपयाचे पोरने नोट आनी पुरा आमी कितें करता कानिकान घालता मोगाचें देखून देव म्हणटा आमी दुसऱ्या कडेन येतना हे जर तर आमच्या भुरग्यांक आमी मोलाक घाल्यार मोलाक वता मोलाक वतना थंय 10 रुपयांक काय मेळटा गे 10 रुपये मेळना उरने म्हळ्यार थंयसर 200 रुपये 500 रुपये आमी खर्च करता देखून मोगाच्यान आमी देवाक ह्या रिती कितें करता म्हळ्यार फावो तो मान दिना मोगाच्यान आमकां तें दिल्यार जाता दिना जाल्यार जाता आमी मिसा घेता आमचे वॉन्ट उक्ते जायना मोगाच्यान खाली कॉयर मात्र सिंग करता कानिके वेळार आमी गीत मात्र गायता कशें गायता सर्वस आमी तुका दिता गायता गिना सर्व साव दिता कालन दिता आमी हातांत कांयच आसना फकत बसून आसता आमचे कडेन कितेंच ना देवा आसल्यार पुरो आमी तुका दिता म्हणून थोडे पटी कित्याक आमी गिता आयकता मोगाच्यान पूण कितें करचें थंयसर आमकां अधिकार ना उलोवंक पूण आमी पळयता मोगाच्यान पूण आमी कित्याक तुमकां सांगचें म्हळ्यार तुमकां मात्र न्ही कित्याक ही मॅसेज युट्यूबार लोक आयकतात आमकां कळीत आसा जे आमी आमच्या देवाक कशें मान करता आमचे कडेन आसून आमी देवाक कितलें दिता देवाच्या सेवकांक आमी कितलें दिता तें आमकां कळीत आसा जें मोगाच्यान देखून देवाचें उतर आमी पळया खंयसर आनी मागीर आनी कितें करतात आमी देवाक दिता पूण दिल्या उपरांत कितें करता आमी उलयता कित्याक देवान आमकां कांयच करूंक ना कितें केलें देवान देखून मलाकी पुस्तकांत आयकूंक बरें जाता की राग येता की कशें बघता बरें बघता की अयो असिस्टंट कसलो टॉपीक हाडला आमकां बघता गे आमी बेसांव मेळटी तेन्ना आयले आयकूंक गेलें बरें जाता म्हण चिंतलें पूण आज देवाचो राग आमी आयकता म्हण चिंता गे देखून मलाकी पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायांत 13वें वाक्य सांगता तुम्ही म्हजे विशीं कठीण उतरां सांगल्यां ती म्हजे उतरां न्ही पवित्र पुस्तकांत आसली म्हणटा सर्वेस्पर तरी तुम्ही विचारतात तुजे विरोध आमी कितें म्हणलां तुमी म्हणलां सर्वेस्पराची सेवा करून कसलोच फायदो ना सोमारा दीस मागण्या बसून खंयचोच फायदो ना ताची आज्ञा पळोवन
दळपरांच्या परस्पर मुखार कत्तीन चलोवन आमकां कितें मेळटा. Malachi chapter 3 verse 13. 13. You have spoken arrogantly against me, says the Lord. Yet you ask, what have we said against you? You have said it is futile to serve God. What do we gain by carrying out these requirements? सबाद पुटे आमकां आमी उलयता वय मग हर एका हप्त्यान मिसा घेता, हर एक हप्त्यान रेतीर येता, सगळ्यांनी रेतीर केले, हांवें दान दिलें सेवकांक, हांवें सबार पोटी दान दिलें, पूण कितेंच जावंक ना म्हूण आमी उलयता सबार पोटी. देखून थंयसर देवाचें उतर त्याच चॅप्टरान देवाचें उतर म्हणटा अशें उलयतना खंय देवान चीत दिवन आयकलां म्हणटा देवाचें उतर. मगचें न्हू देखून आमी कितें करचें, देवाक आमी मान खाली मागणें केल्यार पावना. देवाक कितें दिवंक आसा तें आमी सारकें दिवंक आसा. दिल्या उपरांत आमी कितें करूंक आसा, आमचें वोंट तोंड दांपून दवरिचें, म्हळ्यार आमी ताच्या विरोध उलोवंक नजो. मगचें बदला कितें करीचें, देवाक अर्क दिचें. देखून पवित्र पुस्तकांत देवान दिल्या उपरांत, देवाक दिल्या उपरांत कशें तांणी बेसांव जोडलें म्हूण आमी पळया. पयलेंच आमी पळया जेनेसीस पुस्तकांत. आतां उत्पत्ती पुस्तक जेनेसीस पुस्तकांत फर्स्ट अब्राहम आसलो वय मग. अब्राहमाक एक दीस कितें जाता, 14व्या चॅप्टरांत आमी सुरू केल्यार 14व्या चॅप्टरांत थंयसर अब्राहमाचो भाव सुपूत कोण जावन आसलो कळटा की सांगा, लॉट. तो अब्राहम सुपूत, अब्राहमाच्या भावा सुपूत लॉट म्हणून एकलो आसलो. म्हळ्यार अब्राहम केदळा देव सांगता तुवें आसलो गांव सोडून हांवें सांगल्या गांवाक वचचें म्हणटाना त्या वेळार अब्राहमाक भुरगीं नातली आनी ताचो भाव नांवर सरोलो. मगचें ताचो एक पूत आसलो लॉट. त्या लॉटाक कन्यान कितें करता, अब्राहम सांगता चलता. ताच्या उपरांत तो लॉट कितें जाता, देवान अब्राहमाक सांगलें तुवें आनी तुवें सगळे तुज्या कुटुंबाच्यान सोडीचें आनी तुवें आनी तुज्या बायलेन सारान तुज्या कुटुंबान मात्र येजें सांगलें. पूण अब्राहम आमचें बरी बिनमत पळोवचो आसलो, कित्याक म्हळ्यार आमकांय तशेंच वय मग आमच्या भावाचे भुरगे जावन आमकां मोग वय मग. आनी थंयसर ताचो बापूय ना म्हळ्यार आमकां आनीक बिरमत आसता. आमी कितें करता, सांगात सोडूंक आमकां नाका, आमचे सांगात आमी व्हरून येता. मगचें तशेंच अब्राहम कितें करता, ताच्या पुताक सांगता व्हरून येता. गेल्या उपरांत थंयसर मागीर जरी देव आशिर्वाद करता पूण थंयसर देव मात्र ताच्या उपरांत अब्राहमाक उलोवंक मेळना. कित्याक म्हळ्यार ताणें केल्ली, ताणें चूक करूं ना, खाली ताचो भाव लॉट, ताच्या भावा सुपूत लॉट ताच्या सांगात आसता म्हणसर देव ताचे कडेन उलोवंक येना. मगचें म्हळ्यार हांवें कित्याक सांगचें म्हळ्यार देवाचें उतर हर एक आमी सारक्या रितीन करीचें पडटा. आमी इमोशनली इल्लेशें ऍड केल्यार कितें जाता, थंयसर देव आमचे तावन इल्लेशें पयस रावता. मगचें हांगा कितें जाता, तेदो म्हणसर देव कितें करता सांगता आसना. मगचें देव थंयसर अब्राहमा कडेन थंयसर देव अब्राहम देवाचें उलोवचें आयकना. पूण केदळा हांगासर कितें जाता, एक पटी थोडे राय कितें करतात, ते पयले जे उत्पत्ती पुस्तकान पयलें जावचें झूज जावन आसा अब्राहमान वेचें. थंयसर थोडे राय सांगता मेळोन सगळे खंय कोणाक व्हरतात, लॉटाक आनी ताची आस्त सगळे व्हरून वेतात. मगच्यान अब्राहम ताचे पयले अब्राहम कितें करता, तांकां दोगांयकी देवान आस्त मस्त दिल्ल्यान कितें जाता, लॉटाक आनी अब्राहमाक सांगत रावंक जायना. देखून लॉट अब्राहमाक पयस वेता आनी तो सांगता जियो दुसऱ्या कडेन जियो नासता. मगच्यान आनी त्या वेळार कितें जाता, केदळा आमी देवाच्या मनशाक हांव लॉटान वचचें जाल्यार पयल्यान ताणें येवंकच आसलें. पूण तो अब्राहमा सांगत आयलो, बेसांव मेळोन चड जाताना कितें केलें, तो अब्राहमाक हांव पयस वता. मगच्यान कित्याक अब्राहमाचे साकर आनी लॉटाचे साकर कितें करतात, झगडटात. त्या वेळार लॉटान अब्राहमा कडेन इसर येताले, हांवें कितें करीचें विचारच्या बदलाक तो म्हणटा म्हाका तुजे सांगता रावंक जायना, म्हाका दुसऱ्या जाग्याक वचोंक दी म्हणटा. देखून तो कितें करता, थंयसर अब्राहमाक सोडून वता. केदळा तो अब्राहम कोण जावन आसलो, एक देवाचो प्रवादी जावन आसलो. मगचें देवान ताका विंचून काडलो. जर तर देवान विंचून काडलो जाल्यार देव ताचो मोग करतलो.
पूण केदळा देव ताचे संगत आसल्यारी लॉट कितें करता अब्रामाक सोडून वता सोडून गेल्या पण कितें जाता एक दीस झूज जाताना कितें जाता ते झुजाक आयिल्ले लॉटाक व्हरून वेतात मोगाच्यानी केदळा अब्रामाक कळीत जाता अब्राम कितें करता ताच्या घरांत आसल्या 318 साखरेचे म्हळ्यार ते तांकां तो कितें करता ताणें तरबेती दिवन आतांचे सोल्जर आसात न्हय तशें तांकां केल्ले मोगाच्यान त्या 300 जणांक 318 जण आसता तांकां कन्यान कितें करता तो त्या रायां कडेन झुजूंक वता आनी कितें करता तो लॉटाक आनी सगळ्यांची पाटी हाडून येता मोगाच्यान समजता गे देखून ते वेळार कितें जाता तो झुजोन जैत कन्यान येताना ताका कोण मुखार मेळटा सालेमाचो राय मेल्कीसेदेक म्हळ्यार ताची कांय हिस्ट्री ना तो शांतीचो राय म्हणटात म्हळ्यार मेल्कीसेदेक म्हळ्यार तो याजक तो पूण हो कोणी न्हय देवूच त्या दीस कितें करता केदळा अब्राम सकड लूट कन्यान तो जिखता आनी सकड कन्यान त्या दुस्माना कडेन कितें आसा ते सगळे कन्यान येताना कितें जाता ताका मेल्कीसेदेक मुखार मेळटा केदळा मेल्कीसेदेक कितें करता मुखार मेळटाना अब्रामाक तो बेसांव दिता आनी केदळा ताका केदळा तो बेसांवान दिताना अब्राम कितें करता ताका मेळिल्ल्या लुटींतले कितें करता दांत एक म्हणटा कितें करता तो मेल्कीसेदेकाक दिता मोगाच्यान केदळा कितें जाता हांवें कित्याक सांगचें म्हळ्यार केदळा दशमांश या थंयच केदळा येयले कोत्तागे पवित्र पुस्तकान केदळा येयले ते केदळा मैजे आयिल्ल्या उपरांत कितें जालें मैजे एक थंयसर लॉ करता थोडे कायदे करता पूण उत्पत्ती पुस्तकांत म्हळ्यार केदळा कायदे म्हूण नासलो पूण तरी ताच्या काळजांत देवाची विरांत आसली मोगाच्यान ताच्या काळजांत देवाक कितें जाय आसलें तें सगळें आसलें देखून कितें जाता तो कितें करता ताका कळटा केदळा मेल्कीसेदेक मुखार मेळटा आनी कितें करता ताका कितें ताचे कडेन आसलें तें दांत एक म्हणटा कितें करता तो त्या याजकाक दिता केदळा तो याजकाक दिता मोगाच्यान आमी पळयता 15व्या अध्यायांत देव अब्रामाक दिश्टीक पडटा समजता गे देव आमच्या जिणेंत येयचे जाल्यार देवान आमचे मागणें आयकचे जाल्यार आमी सगळे आमी करता पूण आमी कितें करचें कितें देवान आमकां दिला मोगाच्यान तातूंत आमी देवाक कितें करचें मान करचें मोगाच्यान ते वेळी कितें जाता आमची बेसांवां आमच्या हाताक येतात समजता गे देखून मलाकी पुस्तकांत ते बरे रितीन बरयलां दशमांश या थाईत म्हळ्यार कोणाक कळीत आसा गे हांगासर आसल्यांक थाईत म्हळ्यार कळीत आसा गे आनी कोणाक कळीत आसा हांगासर उरल्यांक ब्रदर जॉयल उरल्यांक कळीत आसा गे न्हीद येता गे आयकूंक बरें लागना गे दांत एक म्हणटा म्हळ्यार तुमकां कितें तुमी काम करतात तुमकां कितें प्रॉफीट मेळटा मोगाच्यान तुमकां कितलो सांबाळ आसा तातूंत कितें करचें दांत एक म्हणटा तुमी कितें करचें तुमी खंयसर तुमकां देवाचें उतर मेळटा कोण तुमच्या आत्म्याचें जतन करतात म्हळ्यार खंयसर तुमी देवाक अर्घ दितात खंयसर तुमी मिसाक वतात या तुमी तुमच्या कोणा कडेन कॉन्टेक्टर आसात कोण तुमच्या आत्म्याक पोसता तांकां तुमी कितें करचें ह्या कोणाक तुमकां देवाचें उतर मेळटा तांकां कितें करचें तुमी तें दिजें तुमच्या इगर्जांनी आसा घेवन म्हाका कळीत ना जर तर तुमच्या इगर्जांनी तें आसा जाल्यार तुमी कितें करचें मोगाचें हर एका म्हयन्यांत जावन हर एका हप्त्यांत तुमकां मेळिल्ल्यान कितें करचें तुमी तें वचून देवाच्या सेवकांक दिवंक आसा मोगाचें तर कितें जाता तुमची बेसांवां तुमच्या हाताक येतात समजता गे केदळ आमी ते मान करता केदळ मात्र तुमचे बेसांव येवंक रेडी जाता तुमकां इजी जाता देखून ताचे उपरांत आमी पळयता 15व्या अध्यायांत 4थ्या अध्यायांत देव अब्राम कितें करता मेल्कीसेदेकाक मान करता 15व्या अध्यायांत कितें जाता थंयसर देव येवन परत एक फावटी कोणाक मेळटा अब्रामाक दिश्टीक पडटा आनी तो ताका उलयता मोगाच्यान ताका बेसांवां दिवंक सुरू करता आनी सांगता अब्रामाक आज तुका भुरगीं नात पूण हांव तुका नेखेत्रां कितलीं मळबार कितलीं नेखेत्रां आसात मोगाच्यान तशें हांव तुमकां आशिर्वाद करता म्हणटा 16व्या अध्यायांत आमी पळयता थंयसर ताका इश्माएल भुरगो
जल्मता तसो ताची संतत उत्पन्न जावंक सुरू जाता. तशें 17व्या अध्यायांत इश्मायल जल्मता. 17व्या अध्यायांत परतून देव कितें करता ताका सांगता हांव तुजें नांव तो ताचें अब्रामाचें नांव बदलिता. म्हळ्यार कितें म्हळ्यार अब्राम आनी अब्रामाचें आनी एक नांव एब्राहाम. एक अब्राम आनी एक अब्राहाम. अब्राम म्हळ्यार काली बापय, एकलो वेंचून काडलेलो बापय. अब्राहाम म्हळ्यार सबार राष्ट्रांचो बापय. म्हळ्यार ताका सबार भुरगीं जातात म्हूण देव कितें करता ताचें थंयसर नांव बदलिता मोगाच्यान. म्हळ्यार ताका आतां बेसांवां येवंक सुरू जातात. ताचे उपरांत 18व्या अध्यायांत आमी येताना कितें जाता थंय अब्राहामाक परतून देव दिश्टीक पडटा. कशें दिश्टीक पडटा? अब्राहाम भायर बसोन आसतना कितें जाता थंयसर देवदूत म्हळ्यार एक जण देवदूत मनशाच्या रुपार येतात मोगाच्यान. तेन्ना अब्राहाम कितें करता तांकां मान करता, तांकां काणीक दिता, तांकां जेवण दिता. अशें तांकां मान करतना कितें जाता त्या दिसा ते देव कितें म्हणटा या येवच्या वर्सा आमी हांगासर तुज्या हातांत तुज्या बायले कडेन एक भुरगो जल्मता म्हणटा मोगाच्यान. त्या खातीर देवाक आमी केन्ना काणीक दिता जाल्यार कितें जाता इमिडिएट आमची ब्लेसिंग कितें जातात रिलीज जातात मोगाच्यान. देखून सल्मारायक आयकला वय मग दुसऱ्या क्रॉनिकल द सेकंड क्रॉनिकल इतिहासाचें पुस्तक म्हाका कळीत ना तुमच्या कोंकणीन कितें म्हणटा इतिहासाचें पुस्तक वय मग सेकंड क्रॉनिकलांत पयल्या अध्यायांत आमी पळयता थंयसर सोलोमन रायन कितें केलें कळीत आसा गे? सलमाव राय द किंग ऑफ सोलोमन तो कितें करता देवाक 1000 बकरे बली जावन भेटयता खंय मोगाच्यान. इजी कितें सुलभ गे? हांगासर एखाद्या 4 बकरे आयल्यार रावंक जाय ती सांगा. 4 बकरे हांगासर हाडल्यार आमकां रावंक जाय ती सांगा. तुमकां कळीत आसा जे तांचो कितलो सावंड आसता आनी कितले मेळे करतात वय मग. 1000 आमी कितें करता खाली वाचता आनी आमी ते ह्या विशयान नियण करिना मोगाच्यान. जर तर एक बकरो मनीस तुवें मग सलमान राय जावन दी आमी जावन दी मनशांत तर एका बकऱ्याक खात्री जे जाल्यार आमकां कशें आमकां बगता गे त्या वेळार देवान ते एक दिल्ली कृपा जावं पुरो. कित्याक म्हळ्यार ते देवान केल्लें एक योजन आसलें. देवान बली पेटोवंक आसलें जेजू मरच्या म्हणसर वय मग आतां आमकां देवान इतलें सुलभ केलां ताच्या पुताकच बली पेटोवन आमी मात्र आतां कोणायचे रगत व्हरोवची गरज ना वय मग. आमी जर तर आमकां आमी आतां एक कुंकाडी मारूंक वचना वय मग. कित्याक आमकां रगत आमी पळोवंक तयार ना मोगाच्यान. पूण सलमान रायन कितें केलें हांव चिंतलें सलमान रायन 1000 बकऱ्यांक बली पेटयले म्हणटार हांवें चिंतलें ताचे ते कामाचे प्रसाद वय मग तांणी कातरले कोन्ना तो कांय रावल्यार बसलो कोन्ना म्हूण हांव चिंतलें. पूण मागीर हिस्ट्री वाचतना म्हाका कळीत जालें 1000 बकऱ्यांक सलमान राय खुद्द बली भेटयता मोगाच्यान. आनी कितलो वेळ ताणें रावचे आनी तो सावंड कसो आसत. देखून देवाचें उतर म्हणटा कितें म्हणटा त्या दिसा रातीं खंय कितें गेलें केदार ताची 1000 बली भेटोवंक जाल्ल्या दिसात राती देव ताका कितें करता खंय मेळटा देव ताका. तुमी वाचीचे सगळे देव ताका खंय पळोवंक मेळटा घरा येता गे. देव आमचो कितलो बरो म्हळ्यार ताची न्हीद पाड करूंक देवान सोडूना. देव स्वप्नांत ताचे कडेन उलयता मोगाच्यान. स्वप्नांत आमी जाल्यार कितें करता अयो ताणें न्हिदचें नाका ब्रदर सेबॅस्टियन न्हिदचें नाका म्हज्या समस्यांक ताणें प्रेयर करीचेत वय मग करता ना आमी तशें कांय प्रॉब्लेम ना. तुमी आमी आसचें तुमचे खातीर मागणें करूं. कित्याक तुमी न्हिदल्यार तुमकां इल्लेशें दुसरे बायलो विशय येताना कित्याक आमची न्हीद सुट्टा वय मग. देखून देव कितलो बरो म्हळ्यार ताच्या सेवकाची न्हीद तो पाड करिना. म्हजो सेवक पुरोसाने न्हिदला बली पेटोवन. देखून तो कितें करता देव इतलो आमचो न्ही म्हळ्यार देव ओके एक दीस सलमान राय न्हिदोन म्हणून देव हांव फाल्यां वचून मेळटा देवानी राखोना
देवाचे उतर सांगता मगाच्यान तुम्ही सेकंड क्रॉनिकल पहिल्या अध्यायात वाचल्यार त्याच रातीन काही देव स्वप्नांत वचून ताचे कडेन उलयता मगाच्यान स्वप्नांत उलोवन कितें विचारता सलमान राय तुका कितें जाय जॉय लागी आज जेजून विचारले जॉय कितें विचारते वॉट यू लास्ट फ्रॉम लॉर्ड देवा म्हाका एक पटी म्हणजे काजल कर उपरांत सगळें मागीर पळोवया ते आमी थोडे पटी कितें करता वय आमची गरज मुखार दिसतना आमी चिंता म्हाका एक देवा पयलें काम न्ही उरलें मागीर पळया वय मग आमी जाल्यार तशें चिंता पूण सलमोगान कितें विचारलें देवा तुजो हो लोक धुळी बरी आसा म्हाका त्या लोकांक सोलोन व्हरून कितें दी जानवाय दी म्हळें खंय जानवाय दी म्हळें खंय एक दीस एक कुर्डो मनीस तुमची न्हीद सुटोवंक हांव काणी सांगता एक कुर्डो मनीस आसलो त्या कुर्ड्या मनशाक देवान म्हळें ते तुका कितें जाय विचारतना तो कुर्डो मनीस म्हणालो खंय तो कर्नाट आसलो त्या वेळार म्हज्या नातवान भांगाराच्या कुलेरांत जेवचे हांवें पळयचे समजता की तो कुर्डो मनीस ताका दोळे दिसनात देव मेळ्ळ्या तक्षण एकच वाक्य तो इतलो बुदवंत म्हळ्यार जानवाय सलमोन रायन दाखयली जानवाय ताकाय दिल्ली आसतली ताची कित्याक म्हळ्यार ताका दोळे दिसनात ताणें कितें करीचे देवान ताका फस्ट दोळे उक्ते करीचे ताचे काजळ करीचे ताका भुरगीं जायचे भुरग्यांक भुरगे जायचे आनी त्या भुरग्या कडेन भांगाराचे कुलेरांत ताणें जेवीचे म्हळ्यार एकाच उतरान कितें करता तो सगळी ग्रेस्तकाय इसारता मोगाचे आमी इतले बुदवंत जाल्यार बरें वय मग त्या कुरड्या बरी पूण हांगासर अंकल मस्त आसता खुशी जाता म्हाका अंकल तुका पळोवन कित्याक ताका मात्र ती काणी समजली म्हळ्यार देखून इल्लेशें आमकां जानवाय कळ्याचे वय कुरड्या बरे देखून मोगाचे कितें करीचे आमी सलमावराय कितें म्हणटा हो तुजो लोक कितलो आसा धुळी बरी आसा मग देवा देखून त्या लोकांक सोलोन व्हरून म्हाका कितें दी जानवाय दी म्हणटा मोगाचे आनी देवाक इतले खुशी जाता की कित्याक म्हळ्यार देव म्हणटा ताका तुवें दुस्मनाचो जीव जावन दी ह्या ग्रेस्तकाय कितेंच विचारूं न्हय बदलाक तूं म्हज्या लोकांचो मोग करताय म्हाका समजलें ह्या लोकांक सोलोन व्हरचे खातीर तूं कितें करताय म्हाका जानवाय विचारल्यान हांव तुका जानवाय दिता ताचे सांगता संवसाराची सगळी ग्रेस्तकाय तुका दिता म्हणटा मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार ताणें कितें केलें तो नित्य पयलें कितें केलें ताणें बायलेट भोवंक गेल्लो गी सांगा कितें केल्लें पार्काक गेल्लो गी सांगायचें तुमी दादा मात म्हाका मुखार वचून कितें केलें ताणें नित्य पयलें कितें केलें 1000 बली ताणें देवाक भेटयल्ले मोगाच्यान एक बकऱ्याक आतां कितलें मोल आसा एका किलाक न्ही एका बकऱ्याक कितलें मोल आसा कोणाय कळीत ना गे 10,000 या 12,000 म्हळ्यार एका बकऱ्यो कितलो किलो आसा त्या लेखान रेट आसतली वय मग बकऱ्याच्या मासाक घातली खेळिता गी मोल कितले 400 गी 1000 तेका हांवें बकऱ्यात बसचे कित्याक म्हळ्यार एक बकरो उरणे म्हळ्यार कितले 10-15 किलो आसतलो वय मग तर आमी चिंतया जर तशें आमचे कडेन आतां तुमकां एक बकरो हाड म्हळ्यार हाडयत गी 15,000 दिवन मोगाच्यान कित्याक हांवें तुमकां तें प्रॅक्टिकल करोवचें म्हळ्यार आमी खंयचेय सुलाभेन आमी चिंता बायबलांत बरयलां तें सगळें सुलाभ म्हणून चिंता वय मग आमी कांय वाक्यांक आमी कांय आमचे तकलेंत चिंतिना त्या काळार तांणी तें कशें केलें म्हणून आमी पळयना मोगाच्यान हांगासर जर तर आतां देवान सांगल्यार ओके तूं सगळें करताय सोलोमन राया बरी 1000 बकऱ्या हाड म्हळ्यार आमी तयार आसा आमी हाडून देखून देवान कितलें बरें केलां म्हळ्यार ताका कळीत आसा आनी आमची भुरगीं दिवच्यान बारीक फाटी देखून तो कितें करता आनी तांणी पाताक करून सर्गाक येनातले बरी करचें नाका म्हणून तो कितें करता देवान कितें केलें ताच्या पुता जेजूकच बली पेटोवन दिलो मोगाच्यान आतां आमी कितें करीचे आतां आमी खंयचे बलिदान जावन भेटयचे कितें भेटयचे देवाक
कितें भेटेजे काहीच ते दुसरे आम्ही देवा खाली अर्घ दिल्यार जालें आता बलिदान म्हळ्यार अर्घ स्तुतेचे बलिदान तुझ्या वंटार आसा जे मोगाचें ना ती पुरा काहीच न्ही तुम्ही कित्याक दिजे म्हळ्यार तुमची बेसांवां सोडोवंक कैन यू रीड फिलिपियन्स 4:6 आम्ही 18 No, not like I want to see the account. You need to see the full account. मोगाचें आता आमी कितें देवाक दिता कितें म्हळ्यार पर नव्या सल्ल्यांत देवान कितें केलां कितें करताले आमचे डिसायपल्स कितें करताले जेजूचे शीस तांची सगळी आस्त विकून ते सकट दिताले मोगाचें त्या खातीर नव्या सल्ल्यांत तुवें कितलें दिजें म्हण तुका काही दोना तुझ्या कुशे प्रकार तुवें दिवंक आसा तशें म्हणून कितेंय दिवचें नवें मात आमी बिझनेस करता कितले जाण आसा तांकां बिझनेसमॅन बिझनेस करतले कितले जाण आपल्याक घाला म्हाका तुमी दिवची गरज ना आतां बिझनेसाक चिंते ह्या फावटी तुमी 1 लाख इन्वेस्ट केलो वय मग येवच्या वर्सा तितलेच इन्वेस्ट केल्यार पावतात गे सगळं पावतात गे कर्ज सडटा वय मग तुमी कितें करचें तुमचे बिझनेस इम्प्रूव जायचे जाल्यार तुम्ही एटलिस्ट अनेक वर्षा 5 लाख इन्वेस्ट करचे वय मग त्या दाडा तुमकां कितें जाता बिझनेस सडटा तुमकां फायदो मेळटा वय की नाही तुमकां समजता की ना तशेंच देवाच्या राजांत तुम्ही ते देवाक कितें दिवचें म्हळ्यार कितें तुम्ही देवाच्या राजांत इन्वेस्ट करचें मोगाचें देखून आनीक पवित्र पुस्तकांत नव्या सल्ल्याक आमी पळयल्यार कितें जाता 10व्या अध्यायांत थंयसर एकलो व्यक्ती आसा कोण तो कॉर्नेलियस कॉर्नेलियस एकलो भाऊ आसा तो अन्य जातीचो म्हळ्यार ताका नीज देव कोण म्हणून कळीत नासलेल्या मोगाचें गावतात वो कॉर्नेलियसान कितें केलें एक दीस हाका वो कॉर्नेलियस नीज देव कोण म्हणून कळीत ना म्हळ्यार वो जुदेव नाही आसलो वो एक रोमी शतपती जावन आसलो समजता मग उलोवचें समजता की ना हे सांगून हांव मुद्द दिता देखून सो देखून थंयसर कितें जाता म्हळ्यार ते हांव एक चवथ्या फिलिपियन्साच्या 4थ्या अध्यायांत एक देवाचें उतर आसा थंयसर संत पौल सांगता हांव तुमचे कडेन मागूंक येवना म्हाका गरज आसा म्हणून मागूंक येवना बदलाक तुमच्या अकाउंटांत बेसांवां सोडून दिता म्हणून हांव तुमचे कडेन दिया म्हणून सांगता I have received full payment. I have more than enough, and I am pleased supplying now that I have received from account members. They are of regular offering and acceptance of pleasing to God. Not that I desire your gift, but I desire that more will be credited to your account. ऐकता गे इंग्लिश समजले गे इट इज नॉट I desire the gifts, it is more to credited to your account. तुमच्या अकाउंटांत देवाची बेसांवां चड जाय जाल्यार कितें करचें आमी देवाक चड दी जाता ATMांत वचून तुमी तुमच्या अकाउंटांत तुमी 10,000 मात्र डेपोजीट आसात तुमी वचून 1 लाख जाय म्हळ्यार मेळटा की मेळना वय मग देखून काल तुमी देवाच्या राजांत घाला ते मात्र तुमकां फाटीं मेळटा मोगाचें ना त्या खातीर कॉर्नेलियस भाऊ कितें करता म्हळ्यार थंयसर ताका एक दीस कितें जाता देव दिश्टीक पडटा काय देव कितें म्हणटा तुवें तुजे मागणे आनी तुवें केलें दान धर्म सर्गाक येवन पावला खंय येवन पावला सर्गाक म्हळ्यार ताणें दिल्ले पयशे ताणें हेरांक केल्ली कुमो कितें थंयसर पावले आतां सर्गाक वचून पावल्यात ते पावतात गे कशें पावोंक जाता देखून देव सांगता तुवें केल्लें दान धर्म सर्गाक येवन पावला देखून देव कितें करता ताका दिश्टीक पडून ताका सांगता खंय आनी कित्याक सांगता म्हळ्यार देवान ताका पळयलें तो एक अन्य जातीच्यो जाल्यार तो कितें करतलो देवाचो मोग सारके रितीन करतलो मोगाचें देवाची ताका भिरांत आसली आनी तो कितें करतलो सिनागोग बांदूंक या तरी एका जुदेव लोकांक तो आदार दितलो 100 जाणांक तो आदार दितलो त्या देव कितें करता देखून आतां देवाक कितें जाय ताचे मागणे पळयले ताणें
त्याची बिरांत देवान पळयली पूण ताका खाली नीज देव कोण म्हण मात्र कळीत ना त्या खातीर तो देवाक दिश्टी देवूच ताका दिश्टीक पळोवन कितें म्हणटा कॉर्नेलियस उठ आनी जॉप्पा शाराक वचून कोणाक पेद्रूक आपोवन हाडूंक सांगता आनी त्याच टायमार पेद्रू कितें करनासलो पेद्रू देवाचें काम करना ताका मस्त पुरासन जाल्ली ताका बुकी लागतली मोगाच्यान त्या बुकेन पुरासन ताका थंयच कितें जाता न्हीद येता न्हिदता तो त्या न्हिदताना तो स्वप्नांत कितें पळयता तो देवाक पळयना थंयसर स्वप्नांत ताका देव एक सगळे जातीच्यो मन जाती तांकां शुद्ध आनी अशुद्ध मन जाती सगळ्यांक तो पळयता मोगाच्यान देव म्हणटा पेद्रू उठ मार आनी खा म्हणटा ते वेळार तो म्हणटा ना देवा थंय सगळे अशुद्ध मन जाती आसा तूं म्हाका कित्याक खावंक सांगताय म्हणटाना देखून ते एक दर्शन मात्र मोगाच्यान तशें म्हणून तुवें देव म्हणटा थंय ताका अशुद्ध म्हणा नाका ते हांवें शुद्ध केला म्हणटा आमी आतां लोक कितें चिंता देवान सगळें शुद्ध केलां म्हूण बायबलान बरयलां हांवें कितेंय खावयेत म्हूण आमी कडेपटी आर्ग्यू करता मोगाच्यान खाणाच्या संगतीन आमी कांय आर्ग्यू करूंक गरज ना कित्याक म्हळ्यार आमी कितें खाता तें पाताक जायना तोंडाक कितें भितर वता तें पाताक करिना पूण तोंडांतल्यान कितें भायर येता म्हळ्यार तुज्या काळजांतल्यान कितें खोटेपण भायर येता तें मात्र पाताक करता देखून थोडे फावटी आमी डिस्कस करता वय देवान खावयेत म्हळ्यार तें शुद्ध तें अशुद्ध तें पुरा तुमचें पर्सनल म्हळ्यार तुमकां जेजू बरी जावंक जाय जेजू बरी हांवें जेजून केल्या बरी हांवें करीचें म्हणटाना आमी कितें करता आमच्या स्वंत कुशेन जेजून कितें खावंक ना तें आमी खायनासतना रावयेत मोगाच्यान देखून पूण हांगासर पेद्रू देव म्हणटा तूं खंयचें अशुद्ध म्हणू नाका उठ मार आनी खा कित्याक म्हळ्यार हें दर्शन दिता म्हळ्यार आतां देवाक कितें करीचें पेद्रूक ह्या कॉर्नेलियस आसा शिमळे हो कॉर्नेलियस एक जुदेव न्हय तो अन्य जातीचो जाल्ल्यान थंयसर तो वचून ताका पवित्र स्नान दिवच्या खातीर तें दर्शन तो थंयसर दाखयता मोगाच्यान देखून मागीर कितें करता कॉर्नेलियसाक देव म्हणटा वच पेद्रूक आपोवन हाड कित्याक म्हळ्यार ताणें केलें दान धर्म म्हाका पावलां ताणें केलें बरें म्हाका पावलां आतां हांवें कितें करीचें म्हाका नीज देव कोण म्हणून कळीत करीचें देखून ताका तूं म्हजी खबर सांग जेजूची कितें जाल्यार जेजू पुनर जिवन जाला म्हजे विशयान सांग आनी ताणें म्हाका स्विकार करूंक आसा आनी ताका पवित्र स्नान दी म्हणून थंयसर ताका सांगता मोगाच्यान देखून हांव कितें सांगता केदळा आमी केल्लें दान आमी देवाक केदळे दान दिवन मान करता मोगाच्यान केदळा आमी देवाक खानीक जावन कितें दिता तें कितें जाता तुजी बेसांवां कितें करता सडयता मोगाच्यान तुजी खंयची बेसांवां ब्लॉक जाल्यार कितें करता ही बेसांवां तुका वेक्की मेळटात त्या खातीर आमी देवाक हर एका रितीन कितें करीचें मान करूंक आसा तर आमी जिवनाक बेसांव उबे रावया